Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मुझे नाव मॅक्सिम पिंटो हांव निड्डोडिसो. पहिल्या सुवातेर हांव देवाक अर्घ दिता कित्याक म्हळ्यार हांव दुबळ्या कुटुंबांत जल्मल्ल्या खातीर. म्हजी आवय हांव 1.5 वर्सां आसतना सरली. ताच्या मागीर भोव कश्टांनी म्हणल्या बरी हांव व्हड जाल्लो. तशेंच म्हज्याकी व्हडलो भाव आसा थॉमस पिंटो, तो बंबई वस्ती करता. आमकां सारकें जेवण नासलें, गादी आसलें जाल्यार मस्त पयस आसले आनी आमकां सगळे केल्लें आमकां कांयच मेळनासलें. भोव कश्टांनी वाडलो. हांवें 7वी अखेर करता पर्यंत 3 फावटी फेल जावन हांवें 7वी क्लास अखेर केल्ली. ताचे उपरांत म्हाका काम करचो चड उर्बेवन जाल्लो. तशें हांव भायर कामाक वचून भायर सरलो. 7 रुपयांक हांवें काम स्टार्ट केलें 1908 आनी 3 इसवेंत. ताचे उपरांत आमची परिस्थिती इल्लीशी सुदरोवन आयली म्हणटना आमच्या शेजारच्यांनी आमच्या जाग्यांतल्या मदल्यान मारोक करून हांवें लायिल्ले माड आनी केळंबे बुड्डून काडून एक कडेन रास घालून राताराती मारोक केल्लो. ताचे उपरांत आमची जिणे इतली कश्टांची जाली की म्हजेर आनी म्हज्या बाबाचेर आमी दोग जाण आसले आनी व्हडली माय आसली. पूण म्हजेर आनी म्हज्या बाबाचेर गल्ल्यो केजी 11 एक जागो आनी एका तोळ्याक लागून गल्ल्यो 11 केजी आमकां इतलें जिवन आमचें कश्टाचें जालें की पोटाक हांव गत नासलें म्हणल्या बरी जालें. 11 केजींक तांकां फाटीं जाप दिचें जाल्यार तुमी जाण जाय कितले पयशे खर्च जातात म्हणलें. भोव कश्टांनी व्हड जावन जाल्या उपरांत म्हजी प्राय 29 पावतना म्हज्या काजाराक एक पयसो म्हज्या कडेन नासलो. पुरा म्हज्या भावान पयशे दिल्ले म्हज्या काजाराक. म्हजें काजर मारेटा कडेन लग्न जाल्लें. ताचे उपरांत 3 म्हयन्यांनी तो दोवा कातरांत आसलो. 3 म्हयन्यांनी म्हाका ताणें विजा काडली. हांव घालपाक पावलो. जाग्याची हांवें परवा करिनासतना हांव घालपाक पावलो. 1.5 वर्सांनी गांवाक आयलो. हांव म्हजी बायल मारेटा, म्हजी मावशी आनी एकलो इनवन्स म्हजो फ्रेंड करून आमी पोट्टा गेल्ले. हांव 5 दिसांचे रेतीर करून फाटीं येवन म्हजी रजा सोंपताच हांव परत दोवा कातराक गेलो. दोवा कातार वचून 15 म्हयने जावन आमच्या घरांत आनी एक व्हडलें आनवार घडलें. ते दाळा केवीन मुखार हांगा बसून आसा. केवीन तो 6 म्हयन्याचो चेरको भुरगो. ते दाळा राती कोणें 11 वरांचेर राती येवन मारेट चेरको भुरगो न्हिदलो केवीन पाळण्यांत. आनी मारेटा टी व्ही पळोवनासलें खंय. आनी तें टी व्ही बंद करून न्हिदोंगेच्या टायमार चेरको उठलो आनी आपलें दूद दिवन आपल्या कुशीक ताणें न्हिदयलें. आनी न्हिदोवन तेन्ना म्हणटाना हाकाय न्हीद पडली. राती 11 साडे 11 कोणा जाल्यांत. ते दाळा कोणेंगी भितर येवन मारेटाक मारन मांड्या 2 कुशीन मारन मांडो फुटोवन सगळें उसें वोल मांद्री सगळी रक्तान भिजल्ली. ताच्या बायल्या कुडान म्हजो बाब न्हिदतलो. ताका उसमडेचें प्रॉब्लेम आसलें आनी तो न्हिदेची गुळी घेवन न्हिदतलो. ताका सकाळीं मात्र जाग जाताली 5 साडे 5 इतल्याक. पूण त्या राती हें मोत चुकोवन फाटीं मोतीर आयले उपरांत ताका उदक दी म्हणलो ताळो आयकलो आनी मारेटाचो ताळो ताका आयकलो. उठोन भितर वचून पळयतना हें सगळें रक्तान भिजोवन मुदो जालां. उदक हाडून दिलें आनी दोगा शेजारच्यांक वचून जागयलें. आनी वो 75 वर्स ओल्ड म्हजो बापूय ते जाणा तो अर्दें किलोमिटर पयस हांगा बेन्नीबाई आसा तिच्या घरा कडेन बेलचेड म्हणलो एकलो ड्रायव्हींग करतलो काराचें. आनी चड न्ही देवणी आसा त्या मार्गांतल्यान वचून राती एकल्यान वचून तांगेर वचून गाडी हाडून म्हज्या बाबाक मारेटाक हॉस्पिटलाक व्हरून पायलें ताणें आनी आमच्या शेजारच्या बायल मनशान. घरा येवन पळयतना बाबान चिंतलें हॉस्पिटलांत ताका काण घेवंक नासलें कॉन्सेट हॉस्पिटलांत. कित्याक म्हळ्यार हो मारुल्लो मार न्हय तें हाणें सांगलें पडुल्लो मार म्हणून. कित्याक म्हळ्यार राती आमकां उदकाचो पयरो आसलो तें गेट वॉल चालू करून घेतलें आनी त्या दाळा ताका सांगलें की हो पडुल्लो मार न्हय हो मारुल्लो मार म्हूण. पूण बाबाक कळीत नासलें की हो कोणें मारलें कालें कितें जाल्लें बाबाकी कळीत नासलें. तशें तो घरा येवन भितरल्या कुडा घरा येवन मुखल्या दारांतल्यान पळयतना घरचें मुखाचें बागील ओपन आशिल्लें आनी एका कुडाचें दार ओपन आशिल्लें. आनी घरा येवन व्हडली भावान हाडली सावदीतान एक बॅटरी आशिल्ली. ती बॅटरी नासली, वाश नासलें आनी वाणार एक वखद वाटचो फातर आशिल्लो. ह्यो 3 वस्तू मात्र आमच्या घरांतले नासल्यो सोडल्यार ताच्या गळ्यांत आसलें भांगर जावं दी आनी कांय भांगर आसलें कांय आपणूंक नासलें. ताचे उपरांत म्हाका 4 दिसांनी खबर मेळ्ळी हांव काम सोडून आयलो.
म्हज्या बॉसान म्हाका सांगलें की तूं काम सोडून वचो नाका 6 म्हयन्याच्या रजेर ये म्हूण सांगलें पूण हांवें काम सोडून आयलो पूण म्हाका पयशांचें मुख्य न्ही आसलें म्हाका फॅमिली गरज आसली देखून हांव काम सोडून आयिल्लो पूण आयल्या मागीर हांवें दोगां जाणां मनशांक आमच्या जाग्याची केस तीर्मान करयली आनी मदल्यान आशिल्लो मरो काडून तांकां सायडींतल्यान जागो सोडलो कोर्टांतली केस काडली कित्याक म्हळ्यार म्हाका कोर्टाक हांवें गळयल्ले पयशे कोर्टान घालूंक म्हाका नाका आसले आनी म्हज्या भुरग्यां बाळांक पोसोवंक म्हाका जाय आसलें म्हाका जबाबदारी आसली बापूय आसलो बायल आसली तशें चेरको भुरगो आसलो ताचे उपरांत इल्ल्या तेंपान परत्याक कॅरल जल्मालें तुमी पळयलां हांगा कॅरल म्हणलें तशें 4 जाणांक पोसची म्हज्या कडेन जबाबदारी आसली घरांत कांय उत्पन्न नासली आमकां बरें उदक ना जागो आसल्यार तशें मस्त कश्टाचें जिवीत जाल्लें ताचे उपरांत 4.5 वर्सांनी हांव 7 फावटी बंबय गेलो पूण म्हाका काम मेळोंक नासलें हांव पयल्या कंपनीक वचोंक चिंतलो कित्याक त्या कंपनींत इल्लेशें काम केल्यार इल्लें बिझनेस करून इल्लें जिवन काडटलो आमचें जिवन इल्लें सुदरून येयल्लें हेरांक पळोवंक तांकां नासलें परत 4.5 वर्सां उपरांत म्हाका परत्या कामाची त्याच कंपनींत विजा आयली आनी हांवें म्हजो जागो सोडटना हांवें चिंतलें म्हाका गल्पांत 10,000 काम मेळ्ळ्यार ह्या जाग्याचे पयशे म्हाका मेळटे फाटी देखून म्हाका कोर्टांतली केस नाका ह्या जाग्याचें म्हाका मोल नाका म्हूण धर्माक सोडलें तांचे कडेन जायते पयशे आसले तो जागो ताणें पुरो मोलाक काडून गेल्यार तांचे कडेन कांय पयशे उणे पडचे नासले तितले पयशे आसले ताचे उपरांत म्हाका 18,000 काम मेळ्ळें हांव कांय शिकोंक ना रूम बॉयच्या कामाक गेलो 18,000 काम मेळ्ळें 3 म्हयन्यांनी म्हाका उसमोडीचें प्रॉब्लेम सट जालें म्हाका काम करूंक जावना म्हज्या बॉसाक सांगलें म्हाका हें काम करूंक जायना दुसरें कसलें काम दी म्हूण त्या वेळा ताणें म्हाका 4 रिक्रेशनां म्हळ्यार 4 कॅन्टिनां ताणें चलोवंक ती क्लीन करून चलोवंक ताणें म्हाका अवकाश दिलो आनी एका कॅन्टिनांत इंडियन आनी पाकिस्तानांत कॅन्टिनांत ताणें म्हाका काम करूंक सांगलें आनी त्याच वेळार हांवें बिझनेसूय सुरू केलें कामय करतलो बिझनेसूय ल्हान बिझनेस केलें आनी एका म्हयन्यांत हांव 50,000 60,000 म्हणसर हांव गळटलो ताचे उपरांत हें म्हजें बिझनेस पळोवंक जायनासतना एका मलबऱ्यान म्हाका थंय जावन काडून कॅटरिंगांत घालो कॅटरिंगांत सकाळीं 3 वरांचेर उठोवंक जाय आसलें आनी 2:30 वरांक उठोवन 3 वरांक कॅटरिंग ओपन करचें जाय आसलें तांकां म्हळ्यार कंपनीक कामाक वचूंक मस्त पयस आसा तांकां जेवण दिवंक आसलें अशें 3 वर्सां बारीक कश्टांनी काडलीं म्हज्या एक रुमांत एकलो नवो मनीस आयलो आनी ताणें सांगलें ताचो शेजारची इस्रायल आशिल्लो ताणें इस्रायलांत अशें आसा म्हूण सांगलें आनी म्हाका ताच्या शेजारा मुखार म्हाका एक इस्रायलाचो अवकाश मेळ्ळो 3,030 लाख भरून 2008 हांव इस्रायलाक पावलो आनी थंय गेल्लो आमची फ्लायींग विजा एका विजाचेर मस्त जाणांक व्हरतले त्या टायमार सो विजा नासली आनी एक खंयचें म्हाका काम मेळ्ळें एकाच म्हयन्यांनी म्हजो मातरो सरलो परत्याक हांव 1 म्हयनो रुमांत आशिल्लो काम नासलें मागीर एका हॉटलांत म्हाका काम मेळ्ळें 1.5 वर्स काम केलें 3 फावटी त्या हॉटलांत म्हाका इमिग्रेशन पुलिसांनी धरलो पयल्या फावटी धरतना ताणें बऱ्यान समजून सोडलें दुसरे फावटी म्हाका सांगून दिवन धरयलें इमिग्रेशन आयलें आनी म्हाका तांणी समजयलें म्हज्या बॉसांनी तांकां सांगून त्या दिशी म्हाका सोडलें तांणी सोडटना तांणी सांगलें की तूं तर नेक्स्ट टायम ह्या हॉटलांत काम करशीत जाल्यार तुका हांगा डायरेक्ट आमी डिपोर्ट करता म्हूण त्या वेळा वचून म्हजी 2 वर्सां कंप्लीट जावनात 22 दीस हांव कामाक वचून नासलो परत ताणें बॉसान म्हाका आपयल्या परत कामाक गेलो आनी 1.5 म्हयन्यांनी परत्या म्हाका धरलें आनी व्हरून गेलें आनी जैलांत वचच्या पयलें सगळें म्हजें फिंगर प्रिंट काडलें फोटे काडले आनी लेटर काडलें आनी म्हाका सिग्नेचर कर म्हळें जैलाक वचूंक आनी ते थंयच्या वडीलनी सिग्नेचर केल्यार सना जालें म्हाका जैलाक वचूंक हें पेपर व्हरून क्लार्कान व्हरून वडीलनी कडेन दिलें आनी वडीलनी पेपर अशें पळयलें म्हज्या मुखार पेपर पिंजलें कचऱ्या डब्याक घालें ताका आनी एक पेपर काड आनी ताका रुमाक वचूंक सोड म्हूण सांगलें ताचे उपरांत अशेंच काम करनासलो मागीर एक म्हाका काम मेळ्ळें 3 वर्सां 7 म्हयने बरें काम मेळ्ळें बरी फॅमिली मेळ्ळी हाचे पयलीं हांव मस्त कश्ट केलो कामांत पूण ही फॅमिली म्हाका बरी मेळ्ळी आनी म्हज्या हातांत म्हातारो सरलो म्हळ्यार हांव व्हीलचेर रावन गेट काडून ओपन करतना व्हीलचेराचें लॉक ओपन जालें वो मार्गार पडलो मांड्याक मार जालो आनी म्हातारो 3 दिसांनी सरलो पूण तांणी म्हजेर कसलेंच अपवाद केलो ना बगर तांणी म्हाका धैर्य दिलें ही तुजी चूक न्हय ताची वेळ घडी आयला तो पावला म्हणलें तांणी म्हाका धैर्य दिलें आनी म्हाका कितें मेळोंक आसलें 3 वर्सां 7 म्हयन्यांनी मेळोंक आसलें ते पयशे पुरो म्हाका फावीत केले
ताचे उपरांत हांव ताणें म्हाका सकाळीं भायर कामाक वचूंक सोडटालीं, सगळो सांबाळ दितालीं आनी भायर कामाक वचूंक सोडटालीं. आनी त्या वेळार हांव म्हजें इलेक्ट्रॉनीक सायकल आसा त्या इलेक्ट्रॉनीक सायकलार लेवाल जागो आनी ताजेर स्पीड वेतालो. दनपारां म्हाका काम जावन म्हज्या एम्प्लॉयराक जेवण दिवंक आशिल्लें आनी पाटी येवंक हांव आमसरतालो. तशें पाटी येता म्हणटना सायकल एका सायडीन भुरगे खेळून आसले ग्रावंडांत. तशें हांव तांकां पळयतना म्हज्या सायकल वचून खांब्याक आपटालें आनी हांव उसळ्ळो. सुमार हांगा वच तितले पयस उसळ्ळो. खाली पांयांक चूर मार जालो. उठोवन पळयलें हात आनी पुरो सारके आसात, कांय मार जावना, कांय जावना. त्या लेकार हांवें पडले लेकार म्हजो हात मोडे आसलो, फ्रॅक्चर जायचे आसलें, काम करूंक म्हाका जातें ना. ताचे उपरांत सायकल उबें करून पळयतना सायकल चलना. ब्रेक टायट जावन बँड जावन सायकल टायट जालां. अशें लोटून व्हरतना अवचित एकलो 3 व्हीलचेराचेर काराचेर आयलो. कालें जालें गे म्हण विसरलें. हांवें सांगलें म्हजें सायकल हांव पडलो, सायकल अशें टायट जालां. ताणें आयलें, ब्रेक निकळयली आनी वच म्हण सायकल म्हाका ताणें सोमा करून दिलें. ना म्हजी ताका वळख ना आनी तो कोण हांव नेना आनी हांव पडलो ताणें पळोवंक ना आनी हातूंय देवान म्हाका राखलें. ताचे उपरांत जायते फावटी कार एक्सिडंट सायकल व्हरतना मुखारच कार येवन 2 दिसांनी 3 फावटी एक्सिडंट जायचें आशिल्लें. ते दाळाय म्हाका कांय जावना, देवान म्हज्या राखलें म्हज्या सोम्यान. कित्याक म्हळ्यार आमी एका निजा देवाची स्तुती करता, एका निजा देवाक वळखता आनी एका निजा देवाक आमी मानता. आनी आमचें सगळें कुटुंब आज एका निजा देवाक आमी वळखून आसा. तशेंच ऑक्टोबर म्हयन्यांत थंय एक फुल्ल हॉलिडे म्हणून आसा, खंयचेंच चलना, पाद्रापांकी गुत्त आसा. त्या दीस आमी दर्यान न्हावंक गेल्ल्या दीस म्हज्या गोमट्यांत 4 पावंडाची चेन आशिल्ली आनी आमी 4 जाण गेल्ल्या. आनी त्या दीस एकलो मूड बिद्रिचो आचार्य एकलो उदकान पडोवन सरल्लो. तुमी आयकलां, तुमकां खबर आसा जावंक पुरो, 2-1.5 वर्सां पयलें. तशें आमी दर्यान न्हाताना म्हाका उदकांत मोदें वण व्हेलो. म्हजे हात पांय सुकले आनी हांवें चिंतलें म्हजें जालें. जाल्यार म्हाका इल्लें उपयोग येतलें. मस्त कश्टांनी म्हणल्या बरी हांव तडीर आयलो, पूण म्हज्या गोमट्यांतली चेन नातली. पूण म्हाका चेनीचे मेयनी म्हजो जीव व्हरलो, उरलो आनी आज हांगा येवन देवाक अर्गां दिवंक म्हाका फावो केलें. तितलें मात्र न्ही, म्हजो म्हातारो सरल्या मागीर म्हज्या कडेन 1 वर्स सुद्दां विजा नासली. पूण हांव सकाळीं आनी सांजेर भायर कामाक वयतालो आनी बिंदास हांव काम करनासलो. पूण अशें गरजेन एक दीस पाद्रापाक हांवें फोन केल्लें आनी पाद्रापान म्हाका हांवें सांगलें की तुमी केदाळ येतात म्हणून म्हाका विसरलें. ताका सांगलें हांवें डिसेंबरा उपरांत म्हज्या कडेन विजा ना अशें म्हणून हांवें तांच्या कडेन सांगलें. आनी तांणी सांगलें उतरां तुका कांय जायना, तुज्या मुखल्या फाटल्या उजव्याक दाव्याक ताणें बडव्यांक आज्ञा दिल्या, तो तुमकां कांय करूंक शकचो ना, तुज्या वेळा प्रमाणें तूं येतलो म्हणून. तशें 1 वर्स 3 म्हयने जाताना एका प्रायवंताकर हांव 3 वर्सां जावन काम करतालो. 15 दिसांक ताचें घर क्लीन करतालो. आनी त्या घरा हांवें 2 जाणांक म्हळ्यार 6 म्हयन्यांक एकल्याक न्हिदोंक दिल्लें. ताणें थंय सोडलें काम. ताजे उपरांत खाली न्हिदोंक मात राती. ताजे उपरांत आनी एक दीस हांवें आनी एकल्याक दिलें. ताणें 1 वर्स काम केलें. तें 1 वर्स अखेर जाताना हो प्रायवंत म्हणलो तो म्हाका नाका, म्हाका तूं जाय, तूं ये राती न्हिदोंक म्हूण. म्हज्या कडेन 1 वर्स सुद्दां विजा ना. हांवें ताका सांगलें की म्हज्या कडेन विजा ना, अगर तुजी विजा म्हाका करताय जाल्यार हांव येता अशें म्हूण. आनी तो विजा दिवंक ओप्पलो. आनी त्याच वेळार गोवोरमेंटाचें कानून आयिल्लें की कितले सुमार 7 वर्सां मागीर थंय विजा लागनातली आमकां. तशें 7 वर्सां म्हजें उतरलें न्ही, तशें म्हाका विजा पयलें जायना म्हूण सांगिल्लें. पूण हे गोवोरमेंटाचे रुल्स आयिल्ल्या मागीर ओके, कोणाक विजा ना ताणें विजा मारयेत एम्प्लॉयर आसल्यार म्हूण सांगलें. आनी त्याच वेळार ह्या एम्प्लॉयरान म्हाका विजा दिता म्हूण सांगलें आनी ताणें म्हाका विजा केली. आनी विजा करूंक इंडियाचे उणे म्हळ्यार एजंटा थ्रू गेल्यार 4 लाख तरी लागतात. पूण एकच एक पयसो म्हाका लागोंक ना. एकच एक पयसो हांवें एजंटाक दिवना या आनी कोणाक दिवना. धर्माक विजा मेळ्ळी. हांव गांवाक येवंक आशेतालो, पूण म्हाका गांवाक येवंक म्हज्या कडेन पयलें विजा नासलें, म्हाका येवंक जावना. पूण ह्या वेळार ह्या एम्प्लॉयराची विजा म्हाका मेळ्ळ्या वरवीं हांव आज गांवां येवन ह्या थळार रावन साक्ष दिवंक, म्हजी सगळी साक्ष दिवंक म्हाका देवान फावो केला. त्या देखून एक तुमकां उतर सांगता, कोणायच्या जाग्यांत कोर्टांत केस आसा जाल्यार आज तावन तुमी काडा.
ताचे उपरांत पळया देवान करची तुमचे थंय विचित्रां आनी अजापां त्या देखून म्हजो जागो गेलो म्हजी आस्त गेली म्हण चिंती नाकात दया करून म्हजे थंय घडली अजापां तुमी पळया देवान केल्लें बरेंपण आनी तेंच तुमकां सांगता तुमी असले केस काडा ताचे उपरांत तुमकां जावचें बरेंपण पळया आनी देवाचो पडसो आशिर्वाद तुमचेर पळया हीच म्हजी विनवणी त्या देखून हांव देवाक अर्गां दितां अर्गां तुका सुम्या अर्गां तुका सुम्या होगळाप तुका सुम्या